Thank you. And now. आमचो डायरेक्टर ऑफ स्पोर्ट्स अजय गावडे, CFAचो प्रेसिडेंट बाब कायतान आनी मोंतक्रुजांतली घरकान्न मोनिका मोंतक्रूज आनी विजय मोंतक्रूज ताचो चलो, ह्या सगळ्यांचें हांव स्वागत करतां. विधानसभेत मांडिल्लो ठराव आज सरकार फुलफील करता. फाल्यां कोणें म्हणपाक जायना ठराव मांडलो आनी सरकार विसरलें म्हणून. हांव डॉक्टर प्रमोद सावंताचें अभिनंदन करतां की हो ठराव इम्प्लिमेंट करपा खातीर ताणें शॉर्ट टायमा भितर आमकां सपोर्ट केलो, कोऑपरेशन केलें, स्पोर्ट्स मिनिस्टरांनी कोऑपरेशन केलें आनी हो प्रोग्राम कितले फास्ट जालो असो हांव समजतां. सगळे गोंयकार म्हज्या मोगाळ भावाक आनी भयणीक याद करून दिता की 6 म्हयने भितर हो स्टेडियम उबो करपी एक मनीस म्हणजे फ्रांसीस मोंतक्रूज हें तुमी सगळ्यांनी विसरपाक जायना. आनी म्हणून तुमचे सगळ्यांचे परत एकदां काळजांतल्यान स्वागत करता आनी सगळ्यांक देव बरें करूं. आयच्या सुवाळ्याक स्टँडाक नेमींग सेरेमनी आनी स्पेशली द मॅच इंडिया वर्सीस सिंगापूर ह्या मॅची खातीर आमी सगळे जाण हजर आसात. आमच्या मदीं स्पोर्ट्स मिनिस्टर मिस्टर रमेश तवडकर आसा, PWD मिनिस्टर मिस्टर दिगंबर कामत, लोकल MLA मिस्टर विजय सरदेसाय आनी फुटबॉल एसोसिएशनचे बाब कायतान, फ्रांसिस्को मोंतक्रूज हाचे घरकान्न हांगासर आसा, चलो विजय मोंतक्रूज हांगासर आसा. सगळ्यात पयल्याच पयलीं म्हाका सांगपाक खोस भोगता गोंयचो एक एक्स स्पोर्ट्स मिनिस्टर खेळा खातीर खेळाच्या वेळार तेणी फुटबॉला खातीर खूब मोठ्या प्रमाणात काम केलें आनी विशेश करून तेचें डेडिकेशन फातोर्डा स्टेडियम करपा खातीर तेचें डेडिकेशन आशिल्लें. तेचें नांव आमी ह्या स्टँडाक घेवपाचें थारायलें. विधानसभेत मांडिल्लो ठराव बाब दिगंबर कामत आनी विदीन 6 months आमी ठराव फुलफील केलो. ते म्हाका एनावन्स करता आसतना खोस भोगता की आज फ्रांसिस्को मोंतक्रूज ह्या स्टँडा खातीर आमी नांव दिता. खरें म्हणल्यार ताका श्रद्धांजली आसा. ताणें केल्लें काम हें आज रिकॉग्नेशन आमच्या सरकारान केलां. परत एकदा म्हज्या फॅमिलीकूय खूब धन्यवाद करता की लिजंडरी फुटबॉलर्स आनी एक्स स्पोर्ट्स मिनिस्टर आनी ताच्या फॅमिलीनी बी आमकां ही ऑपॉर्च्युनिटी दिली, ताची संद दिली. मुद्दाम ते हांगासर आयले आनी तांच्यांनी ह्या कार्यक्रमाक आनीक उर्बा वाडयली. हांव तांच्या फॅमिलीकूय धन्यवाद करता. आमी फुटबॉल ह्या फातोर्डाच्या स्टेडियमाचेर ऑलवेज डिफरंट प्रोग्राम, डिफरंट मॅचीस पळोवपा खातीर सातत्यान हांगासर येता. आनी खासा करून आमच्या मदीं आतां उपस्थित जाल्ले आमचे आमदार राजेश साळवे हे हांगासर आसा. गोंयांत एक स्पोर्ट्स टुरिजम वाडचें हाच्या खातीर आमचें सरकार सातत्यान काम करीत आसा. आनी त्या जाग्यार वेगवेगळ्या पद्दतीन इन्फ्रास्ट्रक्चर सातत्यान तयार करता आनी इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार करता तें मेंटेन करपा खातीरय बी आमी सातत्यान वापरता. आयच्या सुवाळ्याचेर हांव जे चड वेळ घेतला फॉर बोथ द टीम आय वेलकम देम इन द स्टेट ऑफ गोवा एंड माय बेस्ट विशेस फॉर बोथ द टीम. वन्स अगेन कॉन्ग्रेचुलेशन्स फॉर द मोंतक्रूज फॅमिली फॉर दिस stand that we have given his name and once again welcome one and all to the Fathurda Stadium for this special match, for this function. Thank you one and all. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.